येता त्या वर्सा भितर कर्मचारी भरती आयोगा वरवीं सरकारी खात्यांत रिती आशिल्ली सुमार 2500 पदां भरता म्हूण मुख्यमंत्र्याची स्वतंत्रताय दिसा घोशणा. लोकांच्यो समस्या आनी कागाळी सोडोवंक सीएम हेल्पलायन सुरू, मुख्यमंत्र्याची घोशणा. बांगलादेशातल्या हिंदूच्या सुरक्षेविशीं पावलां उखलतले शेजारच्या देशांनी शांतताय म्हत्वाची, प्रधानमंत्री मोदी उलयलो. स्मार्ट सिटीत 48 ई बसी 31 ऑगस्ट मेरेन सध्या 4 चार्जिंग स्टेशनां उरिल्ली खंय स्वतंत्रताय दिसा सावन कदंबा महामंडळाची हायकोर्टाक म्हायती. गोंय सरकारान प्रस्ताव दिल्यार रेल्वेक मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळाक जोडूंक कोंकण रेल्वे तयार, प्रस्तावा उपरांत फिजिबिलिटी रिपोर्ट. पुलीस हणजूणचो लावड म्युझिक उपद्रव बंद करिना जाल्यार हायकोर्टाच्या हुमऱ्यार बसपाची शिवोलच्या आमदाराची शिटकावणी, पीआय म्हणटा ॲक्शन घेता. आयवाओ दर्यादेगेर कोयराच्यो राशी, नितळ गोंयच्यो भोयो, नुस्तेकारांक बोटी वेळेर हाडपाक आडमेळी, आमदार जेनिफर पळोवणी करून गेली, कोयर अजून तस्सो, कवठणकार ग्रावंड झिरो. दाबोळे एअर इंडिया विमानाचे इंजिनाक पक्षी आदळिल्ल्यान उजो, एटीसींतल्यान प्रकार नदरेक येतकूच विमान थांबयलें, विमानात आशिल्ले 116 पॅसेंजर सगळे सेफ. पणजेंतल्यो मोडपाक पाविल्ल्यो असुरक्षीत इमारती वळखुपाचें काम सुरू, मंत्री बाबूश म्हणटा सर्वे करून जिल्लोधिकाऱ्याक रिपोर्ट, उपरांत इमारती धोक्याच्यो म्हूण जाहीर. धारबांदोड्या बेकायदेशीर दोंगर कापतल्यांक उपजिल्लोधिकाऱ्यान धाडला चेकलिस्ट, समीर आनंद वाचासुंदर आनी मनोहर गांवकर आड चेकलिस्ट. आमदारांनी विशय योग्य व्यासपीठांचेर मांडचे, मायकलाचेर प्रदेशाध्यक्षाची जाप, एसटी आरक्षण फुडल्या अधिवेशनात बोवाळाक लागून खंय कामकाज गुठलावचें पडलें. पॅरिस ऑलिम्पिकात कमी मेडलांक कुस्ती संघटनेचे आंदोलन जबाबदार, 1.5 वर्ष आंदोलनात फुकट वगडायले, राजकारण घुसले, डब्ल्यूएफआयच्या अध्यक्षाची टीका. कोलकातात दोतोराचेर जाला सामुहीक बलात्कार, मुळावे फॉरेन्सिक नमुन्यांचे निष्कर्ष, ममता सरकार प्रकरण गुठलावंक सोदता म्हूण आरोप, चवकशी घेतली सीबीआयन. कोलकाता बलात्कार केशीत आरोपीक साल्वार करपाचे यत्न, राहुल गांधीची तृणमूल काँग्रेसीच्या चवकशी पद्दतीचेर टीका. तेलंगण राज्यसभा पोटवेंचणुके खातीर काँग्रेसीन आपलो खासदारकेचो उमेदवार म्हूण अभिषेक मनु सिंघवीचें नांव केलें जाहीर, सिंघवी हिमाचल सावन राज्यसभेची वेंचणूक हारिल्लो. अरविंद केजरीवालाक अंतरीम जामीन दिवंक सुप्रीम कोर्टाचो न्हयकार, लिकर स्कॅमात सीबीआयक 23 ऑगस्टाक जाप फायल करपाचो आदेश. युक्रेन आक्रमक रशियाच्यो 74 वसणुको युक्रेनाच्या ताब्यात, युक्रेनाच्या 420 सैनिकांक मारले, 55 आर्म गाडयो नश्ट केल्ल्याचो रशियाचो दावो. ईडीचो कार्यकारी मुखेली म्हूण काम पळोवपी राहुल नवीनाची ईडीचो मुखेली म्हूण नेमणूक, संजय कुमार मिश्राच्या सुवातीर नेमणूक. बंगळुरूच्या जेपी नगरात प्रेशर कुकराचो स्फोट, एकलो सोंपलो एकलो गंभीर, पुलीस तपास चल्ला. आदलो दक्षिण आफ्रिकेचो बॉलर मॉरन मार्केलाक भारताचो बॉलिंग कोच म्हूण जबाबदारी, गौतम गंभीराच्या शिफारशी उपरांत नेमणूक.